एक शुभारंभ कार्यक्रम आणि दुसरे आजचे ह्या लोकार्पण कार्यक्रमात जो सुसज्ज असो एक हॉल म्हज्या RDA खात्यान बांदिल्लो आसा तेज्याच रितसर उद्घाटनाच्या सोहळ्याच्या निमित्तान म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री शमीश बाब भोसले, प्रथम नागरिक आणि सरपंच बाय तृप्तीबाई नाईक, त्याचप्रमाणे आमचे सरपंच विशांत बाब नाईक, जयेश नाईक, विनायक वेंगुर्लेकार, दामोदर बाब नाईक, शोभाताई पेरडी, पंच सदस्य स्थानिक पंच सदस्य बाय कांचन केरकर, प्रदीप जुलमी, कृष्णास नाईक, आमचे सचिन केरकर, बाकीचे सगळे विलेज पंचायतीचे पंच सदस्य, त्याचप्रमाणे आमच्या आदल्यो सरपंच आणि भारतीय जनता पक्षाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाय अनिशा गावडे, हाजोय सुद्दां तितलोच मोलाचो वांटो आशिल्लो, त्याचप्रमाणे प्रसन्नाबाब नाईक आदले डेप्टी सरपंच, उपस्थित सगळे ग्रामस्थ, तुमकां सगळ्यांक परत एकदा म्हजो मायमुखाचो नमस्कार. 52 लाख खर्च रुपये करून आज ह्याच विलेज पंचायतीक एक सुंदर साजेसो असो सभागृह आज आमी लोकार्पण करतात. आमचो पयलो एक हॉल जो आसलो तो बरेचशा कार्यक्रमा खातीर आमी वापरतात आनी हो दुसरो हॉल ताची इंटिरियर सुद्दां सिलींग सुद्दां आमी बरे पद्दतीन आज घातिल्लें आसा. आनी हॉल परत परत हांव सदांच सांगता की पंचायतीचो हो हॉल जालो आसा आनी ह्या पंचायतीक ही लोकल बॉडी आसल्या कारणान जितले कार्यक्रम ह्या केरीच्या ग्रामस्थांनी किंवा बाकीचे सगळे बुकिंग्स जे आता येतात ते आमकां घेवपा खातीर आज हो आमी लोकार्पण केल्लो आसा. आमचे फक्त प्लॅटफॉर्माचो विशय आसतलो म्हणजे ग्रामस्थांक कळपा खातीर हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां 2 प्लॅटफॉर्म आमकां येवपाक जाय म्हणजे स्टेजीचे ते फाल्यां म्हणल्यार रेडीमेड येवन पडटले एक्चुअली आयज येवपा आसले फाल्यां किंवा परवा ते पडटले. इतलेंच मागता की पंचायत आनी ग्रामस्थ जसो आमचो हॉल हो आसा तसोच तेजो मेंटेनन्स करप ही तितलीच जबाबदारी ग्रामस्थांची आणि पंचायत बॉडीची जावन आसा. आणि बरे कामाक हे हॉल वापरून तातूंतल्यान आमचे प्रॉडक्ट भायर सरचे, तातूंतल्यान संस्कार घडचे, तातूंतली लोकांक एक सेवा मेळची ह्या उद्देशान ह्या सभागृहाची आमी बुनयाद घातिल्ली आशिल्ली आणि आज तो आमी लोकार्पण करतात. सगळ्यांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. ह्या सभागृहाचो लोकार्पण करता आसतनाच खूब बरें दिसता की अशे तरेचे सभागृह गांवांत जर जाले जाल्यार थोडेसो पंचायतीकूय थोडोसो रेवेन्यू येतलो. त्या रेवेन्यूच्या माध्यमांतल्यान आमी मेंटेन करपाक शकतलो कारण केरी गांवांत बाकीचो आमचो पंचायतीचो एक हॉल आसा तो खूब लग्न कार्या खातीर, समारंभा खातीर किंवा सांस्कृतीक कार्यक्रमा खातीर किंवा वेगळे वर्कशॉप्स घेवपा खातीर वापरतात. आज गर्दी न पडपा खातीर हो दुसरो सुद्दां हॉल आज त्यांचे सेवेक रुजू जाल्लो हेची म्हाका खूब आनंद जाता. आमचे इंजिनियर आणि बाकीचे सगळे म्हणजे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांचे हांव खूब मनापासून आभार व्यक्त करता कारण खंयचीच कामां आज ताणें आमची भोगल्ले ना. असोच समोर असोच तेंको आणि हो हॉल आज पासून लोकार्पण लोकां खातीर उगडो जालो अशें हांव जाहीर करता. सगळ्यांक देव बरें. तर विलेजर्सा खातीर कितें कन्सेशनल रेट आसतलो हांगा? दॅट इज पंचायत सरपंचाची आनी लोकल बॉडीची जबाबदारी ती तांचे निर्णय. आयज हांगसर ह्या हॉलाच्या इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं उपस्थित आसा कला आनी संस्कृती मंत्री नवीन सर तशेंच म्हजे सगळे पंच वांगडी आनी आमच्या युवा मतदारसंघांतल्यान येयल्ले वेगळे वेगळे पंचायती सरपंच आमच्या भारतीय नवीन निवडणूक जाल्ल्या भारतीय जनता पार्टीची अध्यक्ष हांगासर उपस्थित तेचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आनी खरोच आयज हो हॉल आमकां आमी खूब वाट पळयताली की केन्ना हो हॉल जातलो आनी केन्ना तेजें इनॉग्रेशन जातलें आनी हो आमकां केन्ना यूज करपाक मेळटलो. की आतां
खुबशे येवन आमकां हॉल हे विचारताले पूण आमी सांगलें की आमकां हें इनॉग्रेशन जावना तेन्ना आमी तें इनॉग्रेशन जातकीर यूज करताले आनी आज तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा. हांव सरा कडेन मागता की अशीं आमची कामां आसा ती खुबशीं कामां उरलेलीं आसा ती आमची करून दिवची. आमचे जे पंचायतीन सुद्दां 14 फायन्साचे पयशे आसात तेन्ना 15 फायन्साचे पयशे आसा ते आमच्या पर्यंत इंजिनियर पावले पावनात आनी त्या खातीर ही कामां उरलेलीं आसा तेन्ना ती सरान ती करून दिवची हांव सरा कडेन मागता. आनी हांगा आतां म्हाजे 2 शब्द आसा ते हांगा सोंपयता आनी तितून जाता हांवें आतां मिनिस्टराक प्रश्न केला की हे गांवकऱ्या खातीर कन्सेशन त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमचो कितें विचार आसतलो? हॉल गांवकाऱ्या खातीर हय विचार रेट म्हणल्यार कमी आसतलो गांवच्या लोकां खातीर रेट कमी आसतलो अशें पंचायत बॉडीन घालून बी हाजेर कितें विचार ते करतली? आमी मागीर हें करता मिटिंगे काडून आमी थरयता आतां सांगूंक शकना कित्याक सगळे मेंबर आसा आमच्या मदीं आमकां उलयचें पडटलें. ओके थँक्यू.